नमस्कार मेंगेलींग मोगाची गोंयकार बाब भयणा सगलीं तुमी कशीं आसा सजमोतां सगलीं एकदम बरीं आसात रोजनार बाबाच्या आशिर्वादान सायबी मांयच्या गोंयच्या सायबाच्या आनी सांता भक्ताचे आशिर्वादान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस आनी देवान तुमकां सदांच खुशाल दवरूं आनी बादशाह म्हणटा तो सदांच स्वता साथें उलयता फटी उलयना आनी हांवें पिटर नुस्तेकार लंडनांत हसलो तेका डिबेट येवपाक हांवें कॉल केलेले आनी हांवें कॉल केला तेन्ना बाबा केसा सगलीं केशें अशें तशें उलोवपा लागला आनी हांवें तेका सांगलो ना कशें आनी अशें आनी तशें आसा म्हणून हांवें डायरेक्ट पॉयंटाचेर गेलो तुवें आमचे पाद्रीचेर कित्याक अशें उलयलें काय म्हणून आपणाची लादीन सांगता अशी तशी तशी लादीन सांगता पूण होरें स्वता साथें उलय हांवें तेका गाळी बी कांयच मारूंक ना गाळी बी कांयच मारूंक ना तेणेंय म्हाका गाळी बी कांयच मारूंक ना आपणें लादीन सांगता हांवें लादीन सांगपाक बंद केली आनी हांवें तेकडे प्रश्न केले तेन्ना म्हणून लागलो म्हजो जबाब फकत फादर बॉलमॅक्साक आसलो म्हणून लागलो फादर बॉलमॅक्साक तुवें तो जबाब दिवपा न्ही म्हूण आतां तुमी सांगात म्हज्या मोगाचे भाव भयणाक हांव संवसारांत येवचे आदीं म्हजी माय पाय काजार जाल्या तेन्ना इगोर्जेन पादवीकारान काजार केलेली तशेंच हांव संवसारांत येवन म्हाका बातिज्म पाद्रीन दिला कुमिन्यांव पाद्रीन दिला सगलें हें पाद्रीनी दिलां हे मनशाच्यान तुज्यान आनी म्हज्यान कांयच करूंक जायना जाल्यार तुमी म्हाका सांगात हे पाद्रीचेर तुमी कित्याक एगेन्स्ट उलयतात पाद्रींनी तुमचें कितें कायलां तियात्राक वयतात वसात तो तियात्र आलेशिंदे मोर्जीन बरयला आनी फादर बॉलमॅक्स तितू एक्टर म्हणून गेला आर्टिस्ट तो लंडन शारांत तो तियात्र वयला आनी थंयसर रिलीज केला आतां तुका कसलेय प्रश्न आसले गॉड फादर त्या तियात्राचें नांव घातलां ताजे तुका कसले आसले जाल्यार आलेशिंदे मोर्जी लागीं तुज्यान विचार करूंक जातालो तियात्राक गेलोलो तियात्राक इंटरवॅला वचोन विचारूंक जाताले तुजे कसले प्रश्न आहाय ते ह्या व्हिडियोचेर तूं घातला आख्या संवसार लोकां आनी आमकां चाळून गायले जाल्यार तो लोकां मुखार पावल म्हणटरी आमकांय लागलो हांवें तुजे बेश्टोर फातर मारलेलो तूं बाणालेचो म्हणून तूं बाणालेचो न्हय फातराडेचो काजार जाला तूं कालांगूट 40 आनी 7 वर्सां तूं बिलिवर जाला म्हणून तुका बायल सोडून गेली आनी पिशेपणां करता आनी तुजे लागीं ब्रिटीश पासपोर्टूय आसा माय पाय तुका लेखिना कारण तूं बिलिवरां भितर सरला म्हणून तुजे लागीं जेन्ना हांवें कॉल केलें तेन्ना तूं म्हणलो आपणें माय पाय मेल्या पासून आपूण तेंच्या फोंडाचे पासून एक मुडी माती पासून घालूंक ना म्हूण तें तिगे पर्सनल आनी कोणूच भुरगो आपणागे माय पाय मेली जाल्यार केन्नाच अशें उलयचो ना आयज ते मायन पायन तुका संवसारांत हाडूंकूच ना पोटांतूच मारून उडयल्लो जाल्यार हीं उतरां आयज तूं उलोवंक पावचो नासलो तुका देवाची वळख ना तुका इगोजीची भेट ना जेन्ना अमेरिका आहा तेन्ना तुका भितर उडयल्लो आतां लंडन शारां आहा तूं बिलिंग गेट म्हणटा थंयसर त्या नुस्त्याच्या होलसेलान जमनीर पाट्यांतल्या पडटा त्या नुस्त्या पुंजायन तूं पोतयेंत घालून हाडटा आनी लोकांक फटयता लंडन शारां आनी आमच्या गोंयकार मोगाचे भाव भयणां जो आमचे धर्माक अपमान करता पाद्री भावांक तसोच देवाक तसल्या मनशा लागीं तुमी लंडन शारांत नुस्त्या घेवपाचें बंद करात असले मनीस सैतान जावन आसा हे सांजेक नासलेले भिकारी हांवें पयलें सांगलां सगल्यांकूच म्हणा असले जिद्यो असले संवसारांत आमचे निसंटन करूंक येतात ते तो पिटर
डिबेट करून यो म्हणल्यार येता म्हणल्यार सकाळी आनी आतां देंपराव कितें काय म्हणल्यार 4-5 तेन्ना हात जोड मागोता आपूण येयना तुजी बोली मुगे जाबाब फकत पाद्री बोली हा फादर बॉलमॅक्सा बोली मू तुक लागून आपणागे जायते बिझनसाचे आपणा डॅमेज जाले मू इतलो चिड्ड्यांत मुतलो तूं जाल्यार पाद्रीको आनी कितें उलयता तूं जरी तर तूं म्हाका भिलो पिटर नुस्त्याकार जाल्यार ऑल्लां कितें तूं पाद्रीको आनी कितें उलयतलो मोको पयलो पास जाव आनी मागीर तेज बोली वच तुका शिकोवपा म्हाका शिकोवप ना 4 2 वर्सां 5 2 वर्सां 6 2 वर्सां 7 2 वर्सां 8 2 वर्सां 9 2 वर्सां मागीर इस्कॉल सोडली तुका म्हज्याकून चड शिकोवप आहा चेड्ड्या मुतलो कित्याक म्हजे पयली डिबेटीचे म्हाका कितले त्रास पडले ते खबर आहा वो फोटो म्हाका एडिट करून घालूंक कितलो त्रास पडले कितली मेहनत पडली तकली पिडार जाली हो फोटो घालपाक आख्खो संवसार लोक रावलो डिबेट येवपाक आनी कापस्ता आसले अजुनूय यो वॉट्सॅपाचेर तुवें म्हाका ब्लॉक मारलो मॅसेंजराचेर तूं म्हाका आतां मेळना फेसबुकाचेर मेळना येयला कितें रे होतो होताच काय कळना मात ताचे काय येता आनी कोण पिटर यो मरे चेड्ड्या मुतिलो उलयत तेदांनी चिंतपा जाय बाबा पूण कितें उलयत तो आख्या संवसाराकूय कळपा जाय कोण हुशार आनी कितें तो मुगे थोडीशीं क्वेश्चन आसलीं तुका कडेन त्या क्वेश्चना तुका विचारपाक वतालो यो न्हू दाखय न्हू तुगे पावर चेड्ड्या मुतून लिपोन रावनाका तूं थिंग आतां कमेंट मारता सकाळीं कमेंट मारलो ती मिना बरी डिबेट येता म्हूण आतां डिबेटूय ना ती गेलो आनी फिबेटूय ना ती गेलो खंय हा यो मरे डिबेट शिमतरी वचोन भियोन चेड्ड्या मुतून थिंगा विडियो करता तियात्र तूं तियात्र चोयलो फुकट चोयल ती तियात्र पाद्री थिंग आसलोलो तिगे औकाद आहा त्या पाद्री बोली उलोवपाक तिगे औकाद आहा त्या पाद्री बोली उलोवपाक तेजी पांयां वाणी इतलो वालोर आहा तुका तुजे हितू विडियो केलो मरे लॉस दिसना कोट्टे नाक दोळ्यान मार तूं ह्या लंडन भोंवपाची हिंगाची भोंवपाचें लंडन कोंबेच्या गुडांनी जाल्यार टॉयलेटी खंय लिपोन रावता तोंड दाखय नाका लोकांक मुगे औकात दाखयलें मुगे हांवें सांगलो त्या टायमार हांवें येयलो पयलीं येयलो टायमा पयलीं खोऱ्यांत एक पांय गेलो जाल्यार म्हजे मुखार येतलो आनी उलयतलो एक पांय गेलो जाल्यार एक रोगदा आसल्या म्हजे बोली उलोवपा येतलो आनी तेगे फॅमिली कोणा ना विडियो फकत पिटरा विडियो मिना बोली चॅलेंज करचे पयलीं मरे 100 पाट चिंत बाबा पूण कोणा बोली खेळटा तें चिंत उतर तें उतर येता म्हळ्यार येता चेड्ड्या मुतून तकली भितर घालून लिपोन रावनाका त्या बिलमाकडां मातशी त्या बिलमा कडेन काय उलयताय आनी मागीर चेड्ड्या तकली भितर घालून लिपोन रावताय यो न्हू तिगे पयशां पावर दाखय हांव मगे उतरां पावर दाखयता आनी मगे हलवांती तिगे पावर दाखयता तुका रावता गोंया एकलो तेजें नांव घेयना तूं गोंया एकलो रावता ते केशको माता तेशको माता म्हणटा आनी तूं तेका भियोन तूं गोंय येयना थिंगा पूण तेजें नांव घेयना रे हांव आख्खो लंडनकार जाणाय कोण तो पिटर नुस्तेकार कमेंट मार मरे तूं हिंगा एड कोता डाबाचको पूण तूं मगे म्हाका गोंयकार बाबड्यान चयलें हांव कोण तो आनी पावरफूल तो येता म्हळ्यार येयलां डिबेटा येयलां तेजे बोली पिटर नुस्तेकार हिंगाच कोणूय तेजी बोली आहा जाय तूं तेका तुमगे मोबायला दिसता तरी म्हाका एड कर आनी तेका म्हाका उलोवपा लाय हांव गाडी बी माना फकत क्वेश्चन कोत्ता ते जबाब दिवपा लाय तेका
येताय पाद्रींचे उलयताय, येताय पाद्रींचे उलयताय. श्रीलंका गेला, कोलंबिया, गाया मूत पिनेल तू. वयले आवय मूत बरी हा. 10 बियर मारली आणि गायेगे मूत पिल्या. सेम म्हण लावलो 10 बियरांतलो वालर मू. आता पाठी तुका थंडी भेटेन जाल्यार तुका तेजी गायेचें, हे पाट थंडी भेटेन जाल्यार तेजी गायेचें तुका शेण हाचें धाटाव. थिंगाय श्रीलंका पत्तून धाटाव गाये शेण हाचें. फकत पिटरा म्हणटा. गुगलाचेर सर्च कर आनी चोय. गाये मूत तो पिल जाय तूं केसो दुई आसतात तें वचोन चोय. गुगल फॉलो करताय मरे तुमी, गुगलाचेर सगळें दाखयताय मरे, जाल्यार हेंय बिलीव करे. तेन्ना कळटलें. तूं पी मरे मूत, तूं दुसऱ्यांक सांगत तो. कित्याक तूं जेवणा खाणा पातीचेर जालो हा. आमी जेवणा खाणा पातीचेर जालो न्हय. जरी तर गायेगे मुताची तूं इतू क्लीन जाता. हांव लंडनच्या रावता तेन्ना तुका हांव म्हगे मूत दिता, म्हगे मूत पी आनी तुका कांय दुयेंस जावपाना. पिटर तुका सांगता, हांव तुका मुतून दिता मरे, मुगलें मूत पी. तुजी कुडी कसलें दुयेंस आसपाना, तूं केन्ना हें जावपाना, दुयेंत पडपाना. रेडी राव. हिंगाचेर हांव तुका दिता. तुगे नुस्त्या हे कोडे, नुस्त्या बी कितें मरे तूं उगडास तर. कळ्ळें मरे. म्हगे मूत पावरफूल सारकें. म्हगे आलवांती निगे हाडां बाडां सगळो पावर आहा. कसलें दुयेंस जावपाना तुका, कॅन्सर जावपाना ना, कांय जावपाना. पावरफूल. कोण सांगील तुका हें? यो मरे डिबेट. आतां गॉडफादरा वयर सांगता, कित्याक तूं येयना मोकोडे. गॉडफादरा वयर सांगता तुका हांव. कित्याक तुका चेड्ड्या मुतून जाता. आतां हांव सांगता तें गॉडफादर तियात्रां नांव घायल तेजेर तुका आडकूड जालें मरे. आतां हांव सांगता, तिगेलीं भुरगीं जाल न्हय कांय, पूण तिगे माय पाय न्ही. जेन्ना तिगे माय पायन तूं जल्म आयन बाळटीम दीत त्या जाणा पोदीन आनी मोदीन म्हणटाय. तो करूं ना. पोदीन आनी मोदीन केलो मरे. तेका इंग्लीश भाशेन कितें म्हणटाय कळपाना तुका. इंग्लीश तितू कळपाना तुका. कित्याक तूं मदें कोंकणी उलयता, मदें आनी कितें उलयता. पोदीन आनी मोदीन म्हणटाय तेका गॉड मादर आनी गॉड फादर. दुसरें जाता. कित्याक एक पाट आमी टायम क्रॉस केलो न्ही, दुसरे पाट तुका डिबेट हाडूं कळ्ळें तुका. देखून त्या प्रश्निंगाक आतां ह्याच प्रश्नाचेर तूं व्हिडियो चोय आनी तूं काबार जा. 6 म्हयन्या तुका टायम दिता हांव. 6 म्हयन्या भितर तूं खूंय आसता तो तूं कळटलें हांव कसो आसलो का. तिगे माय पायचें नांव कितें तें पयलीं म्हाका सांग. माय पायचें आं. आनी मागीर तिगे पायच माय पाय सांग. म्हणजे ग्रॅनी ग्रॅनपा. आनी तेच्या हाडल्या मागीर तिगे ग्रॅनी आनी ग्रॅनी मामा पापा तेंक सांग. येश करून हाटल्यां वसोत राव. 400 वर्स हाटल्यां वच. तिगे कोण तरी पिळगा तेंचें नांव सांगत राव. 400 वर्सां खबर सांग तुका. तेंचें नांव सांगोन जायना. जाल्यार हो बायबल कितू शेकडी जाले, कितू वर्स जालीं, तेच तुका उडगास आहा त्या तेंपाचो. जाल्यार तुका तिगे ग्रॅनी मामा पापा तेंचे शेमा शेपा आनी कोण आहाय ते 400 वर्सांचो ही तिगे फॅमिली उडगास ना. तेंच पयलीं रिसर्च कर मरे. तेंची पयलीं स्टोरी जाण मरे. तेंची पयलीं हिस्ट्री काड आनी माय फादर बॉलमॅक्सा बोली यो. कोणाकूच मरे गाड्स नाय. आमगे धर्माची आनी देवाची आनी पाद्रीची उलोवपा. वेलेंकारा काबार केलाय. वेलेंकारा तो चेड्ड्या मुतून वेलेंकार सीएमागेले टॉयलेटीन लिपोन आसलो, टांकीन लिपोन आसलो. तेका भायर काडपा गोंयच पुलिसांक देखून जावं न्हय. महाराष्ट्रा वयर सावन आंध्रा ते सायडा पुलिसान तेका ते टांकयेंतलो, टॉयलेटींतलो, संडासांतलो भायर काडलो. तितू तेका भायर काडलो. कितें केलें म्हूण जायना. आतां हो व्हिडियो तुजी आसलो लायक
तुगे औकाद ना बादशाबली येन डिबेट करपा बादशाबली येन डिबेट करपा तुगे औकाद ना कळ्ळें तुमकां न्ही चिंतूनय दुसरे पाट्यात आसतना मुगे उलोवप फेस टू फेस आनी डायरेक्ट म्हाका शिकप ना जायत पूण मुगे तकलें पळय आहा न्ही तें तुमची तकली ना आनी तुमगे तकलें पळय आहा न्ही तें मुगे चोंटली आहा उडगासतूर तुमची तकली पळय आहा तें मुगे चोंटली आहा नाजाल्यार यो डिबेट आनी म्हजे मुखार उलय डायरेक्ट हांव फेस टू फेस उलयतां बोंक हाटल्यार उलयना आनी दुसरी आतां सांगता हांव ह्याची व्हिडियो आची आनी हो मुगे लास्ट व्हिडियो तूं म्हाका गाडी मान व्हिडियो कर आनी कितें कर खोंबेगे गुडां राव आनी खूंय राव हांव बारीकसाणेन चोयतां बारीकसाणेन केन्नाय कोना गोंयच खबर हेजेरी घेवन येता गोंयां जाय चलता इस्कॅम कितें म्हणटाय कोण म्हणटाय फ्रॉड म्हणटाय कोण म्हणटा गव्हर्मेंटा जॉब दित म्हणटाय कोणाक 20 लाख गेले कोणाक 30 लाख गेले कोणाक 10 लाख गेले आनी कितें हें बाय सरताय कोण बायल बांदताय कोण चेडूं बांदताय कोण आनी हें जाता आतां ही जी पळय गव्हर्मेंटा जॉबा लागून तेंची बोली गेल्लीं तीं होरें तेका हितू पयशे आसा तूं होरें तेका हितू पयशे आसले 20 लाख 30 लाख दिवपाक आनी कोणागे पाय दिता गव्हर्मेंट जॉबा लागून डायरेक्ट 20 लाख वो डायरेक्ट 30 लाख कोण दिता कसलें काम कोतो जाल्यार अर्द पयशां दिताय 50% आनी अर्द पयशे आख्खें काम जातरी हे सगळे मरे गोलमाल करपा कामां गोलमाल तुमगे एट्रॅक्शन तेशी भुतानीची हा प्रोजेक्ट आय तेजे तुम सगळे अटॅक कोताय थिंगा तें कसले काम करपा दिना ते प्रोजेक्ट करपा दिनाय देखून तुमगेले मायंड गुणायताय हे मायंड केश गुणावप हे भाशेन जॉबा लागून तेंक एकल्याक 2-2 लाख दिली म्हूण तूं बेश्टे केश करपा वसाय तुम भितो वसाय तुम कांय प्रॉब्लेम जावपा ना तुम लग्जरी सगळें A to Z लोकांगे एट्रॅक्शन अशें येतलें ते दिसांनी प्रोजेक्ट रेडी हे सगळे फेक गोंयां पळय ज्यो पळय कोण बायलां आनी कोणा धरताय जॉबा लागून इस्कॅम कितें म्हणटाय ते सगळे फेक हांव बिलीव करना ही सगळी गोलमाली गेम ही लोकां पीश करपाची हुंचो मनीस दिवपाना 20 लाख 30 लाख हे जॉबां लागून आनी दिल लेगून जाल्यार त्या कडेन रेसीड आसता ते रेसीड कित्याक दाखयनाय आनी हुंच्या वर्सा दिल्ले हुंच टायमार दिल्ले हुंचे दिसा दिल्ले कितू वरांचे दिल्ले तो रेसीड दाखय अरे जेवण जेवपा तुमकां तुम पयशे ना म्हूण रडटाय नुस्त्या घराक वाडपा पयशे ना म्हणटाय एक पापड हाच्या पयशे ना म्हणटाय आनी 20-30 लाख खंयचे तुमचे कडेन आमी तो भायर जोड पासून लंडन आनी अमेरिका जोडटाय ते पासून गव्हर्मेंट जॉबा लागून 20 लाख 30 लाख केन्ना दिवपानाय कॅश दिल्या 1-2 लाख वा 3 लाख दी पूण हे सगळे फेक लोकांक पिश्यां काडपाचें हे पिश्यां काडपाचें हांव बिलीव करना मुगे आलवांतीन म्हाका सांगता हें सगळें हे फेक मू सरकारान हें गोलमाल केलो तुमगे एट्रॅक्शन ए सायडीन विचारता आवय गोंयची पुलीस बरें काम कोताय चोरां धरताय कोण फ्रॉडां धरताय कोण आनी कितें कोताय पुलिसां हेंकू दाखोवपा लाय अमक्या मनशान समज हांवें 20 लाख दिले मोकोडे खरें व्हडी हांवें ते बायले कडेन उलयलोलें म्हाका गव्हर्मेंट जॉब जावो गव्हर्मेंट जॉबा लागून हांव तुका पयशे दिता अमके आनी कॅश दिता तो ऑडियो दाखय उमके दिल्ले आनी दिल्ले मू तेन मोकोडे एक कसलो पेपर दिलो जाल्यार म्हाका दाखय 20 लाख तुका पावले मू आनी तूं मात कॅश करूं वयताय ते देखून कितें वयताय तोंडान उलयलो कोण विस्वास जाता हालीं कोर्टां गेले कोण विस्वास जातलो तुमकां खरें तेगे सायन तेन बरोवन दिलोलें आपूण उमक्या तुज्या फाटल्यान रिसीव केले ती गेले तें कित्याक दाखयनाय आवय चोरां दवरले फ्रॉडां दवरले बायलां दवरले कोण 50 गाडी गेयल्यो हे गोलमाल करपाचे लोकांक सांगाय तुमी बादशाह केन्ना फटोय नाका बादशाह केन्ना फटना हे सगळें मेळोन हाय हे सरकारा गेली कामां लोकांक नाडपाची हांव विस्वास दवरना तुमी कोण पळय मिडिया कोण आनी कोण आहाय ते विस्वास दवराय तुमी मिडियाकूय सांगता तुमी गायदोळ गेले जाल्यार व्हडलार गेलो म्हणटाय कितें आनी कितें गेलो आनी कितें गेलो म्हणटाय फुडें एक व्हिडियो चयताना कोण पणजे ते सायडी खंयचे कोणी ती मायग्रेंट कोण गांठी रावताय थिंगा
ती कोण भुरगीं चेवडू अशी तिंगा कपडे धुयताय कोण आनी कितें धुयताय ती कोणाक गेली जाल्यार गोंयकारांक ही बाडयान आहाय ती सीएमांगे न्हय ना मंत्र्यांगे न्हय गोंयकारांगेर बाडयान आहाय आनी ती थिंग ओळाको धुयताय धुयन दी तेंकां तुमगे बाटायन धुयताय ती रस्त्या कोडे ओळान धुयताय पास्सा उदक तें देवागे उदक तें तिगे नळाचें वो टांकयेचें वो तिगे बांयचें उदक न्ही ती आनी तुमकां कोणाकूय रायट ना मिडिया तेंकां आडावपा तुमकां कोणाकूय मिडिया रायट ना ह्या भुरग्यां हेसो आडावपा आनी चड मनशां ह्या फालतूर मिडिया पळय हाय ते ही भाशी न्यूज फेक दिनाकाय आनी कापसता ते हातूंत मिडियाकू हो पळय कोणी व्हिडियो केला उडो सकाळी तो मुजे उलय तुमकां जबाब दितना तुम मिडिया मुजे मुखार डिबेट ये त्यो बायल मनीस ओळां धुयताय ती तिगे बाटां धुयनाय ती ओळां धुयताय पासा उदक हुंय धुय दी कपडे धुयताय तुम दुसऱ्यागे गांवांत गेल्या हुंय नांव न्हय नळा उदक हुंय नाल्यार कोणाचे बली नांव न्हय आपणाक कूड साफ को न्हय तें मुठाय तुम उदक शेतां वयता हेसो धटी उदक शेतां वयता घाणी उदक केसोले कपडे कपडे घाणीचे घाणी घायले कपडे धुयनाय रे कपड्या उदक जमनी वयल्या वचनाय त्या चोळां थोडी मूत न्हय त्या चोळां थोडे टॉयलेट को न्हय त्या चोळां थोड्यागे गायो जावं म्हश्यो जावं सुणी मूत न्हय ते शेतां वचना थोड्यांगे शेतां गोरवां शेण गायनाय हें पजोड ते शेतां आसना आनी ते शेत किल्लो नाम हाय न्हय हें फालतूरपण तुमी न्यूज कित्याक दिताय लोकां झगड्यांक कित्याक घाताय तुमकां न्यूजूय मेळना जाल्यार वचोन कोणागेले बांय तसोन गोळ घेवन मोराय रे थोडी न्यूज पळय हाय ती हें कोणी सकाळी ते घांट्यांगे व्हिडियो काडट्यांक सांगता त्या न्यूजा सांगता हेसो फालतूरपण न्यूज कोन्न न्ही लोकां मन डायवर्ट करनाकाय तुम ते दूड करपाक कोताय तुम थोडी न्यूजवाले हाय ते दूड करपाचे तुमकां पयलीं हें करपा जाय म्हणजे उलोवप डायरेक्ट आनी कितें तरी केलोलें जाल्यार कोणें घांट्यान चोरी केल्ली कितें केलेलें हांव एक्सेप्ट करता आसलो पूण हेसो कामां एक्सेप्ट करना हें फालतूर तुमी न्यूज दिनाकाय तुमगे औकाद आनी पिटरा गेली नुस्तेकारा गेली औकाद सेम कंटिन्यू 5 व्हिडिओ करता कंटिन्यू 5 व्हिडिओ करून मागीर मिंगेले कुडी संतोषकाय मेळी म्हटरी तोंड रावता हाल येतलो पावरफूल घेवन आयज फकत हे भाशेन सजमायला हाल येतो पावरफूल व्हिडिओ घेवन आनी पिटरागे जायती मोकळे स्टोरी आहा ती भायर काडटा एक पाट कोणाचे फाटी लागलो न्ही त्या मनशां फाटी सारको फाटी लागल जाल्यार हांव ती फाट सोडना स्वता हांव तें उलयतां आनी जितल्या जाणांन म्हगे मोगा बाबयणा हिंग कॉमेंट केली हांवें तेमी आनी हांव म्हगे टॉपीक घेवन येयलोलो आनी तुमकां हांवें रिप्लाय दिलो ना जाल्यार तुमकां गुन्या बक्षण मागता हात जोड मागता जरी तर तुमकां हिंग रिप्लाय करूंक लागलो न्ही सगलीं कॉमेंट मारीत आसताय तुमकां सगळ्यांक रिप्लाय करूंक लागलो जायत जाल्यार हांव म्हगे टॉपीक घेवन येयलो ते आनी कितें उलयतलो तुमकां रिप्लाय करूंक उरतलो जाल्यार तो एक म्हगे टायम पास जालो ते दुसरे पळय कोताय तेश करून कोणे कोणे कॉमेंट मारले तेंका जबाब दीत रावलो म्हगे टॉपीक आनी म्हाका उलोवपा मेळना मोगा बाबयणा हांव कितें उलयतलो हो व्हिडिओ मागीलो युट्यूबार येता युट्यूबार असो व्हिडिओ घातली म्हगे टॉपीक आनी हें जायना देखून गुन्या बक्षण म्हाका तुमकां म्हगे मोगा बाबयणा कडेन काळजांतल्यान मागीर फेसबुकाचेर वचोन तुमगे कॉमेंट थंय थिंग हांव थँक्यू ती म्हणटलो काळजांतल्यान मान बागयताले जाय जाय म्हाका फोन कोताय पूण तुमगेलो फोन रिसीव दिवंक करपा मोगा बाबयणा टायम मेळना म्हाका टायम मेळटा ते भाशेन हांव येता तुम म्हाका फकत तुमगे म्हाका काळजां दवरलो तोच म्हाका पुरो तुमगे काळजां पळय म्हाका दवरलो आनी तोच उपकार म्हाका आनी हो उपकार तुमगेलो हांव केन्नाय विसरपाना जिबीत नदर मारे हांव लायव्हार येयीतसां 2016 हांव लायव्हाची आहा 2016 जावं युट्यूबार खूंय म्हगे फेसबूक कितू येयन चेंज जालें तें चोय आनी कितू जायन गेले ते तरी पूण इतू फेसबूक चेंज करून पासून तूं म्हाका आयज बसां सोडून आयज बसां आपणागे काळजां दवरलो आहा म्हाका जायतो दुखयलो म्हगे पोजडे व्हिडियो केले ब्लू फिल्म करून म्हगे तोंड लायन थिंगा वायरल केले
आनी थोडे म्हगे फ्रेंडानूय व्हायरल गेले, म्हाका कोण आसतना. पूण हांव आयज बसून लिपोवन टॉयलेटी तकली घालून रावलो ना. जो मनीस हांव न्ही, हांव कित्याक भितलो. अरे रोचनार बापा गेले सायबीण मांयक ओकमान कोताय आनी मुजी केसो कोंताळा. म्हाका खुंयच्या टायमार मेडिकल करे, खुंयचे कोणी दर्यांनी रस्त्याची 24 hours. देवान धाडू ती कूड आहा तेशा आजून कोणे चिपूट मान रोगत बसूं काडलो ना. आहा तेसो ओरिजिनल ब्रँड म्हणटाय ती कूड आहा आजून खुंयचे वस्तोरीन म्हाका टच केलो ना आनी हांवें केन्ना वस्तोरी हांवें टच केलो ना. कोणाच्यान मुजी बेस्ट अबायज बोगलांड घालना. 24 hours आय एम रेडी मेडिकल करपाक. देखून जाय जाय चेडवां बायलो मुजे क्रेजी जाताय, पीस जाताय. घोवा देखून सोड म्हाका काजार जाता म्हणटाय. हांव पावरफुलूय आनी स्ट्रॉंग आनी देवान धाडू ती कूड आहा तेशी हांव. आमकां जाल्यार काजार जावपा दुसऱ्यान यूज केलोली तेश को मेळटा. पूण हांव डायरेक्ट म्हगे सोत तोंडान उलयत मू मोत्ताय सारकी फडफड येताय. घोवा डायवर्स दिता, भुरग्यां देखून सोड तुका काजार जाता, जीव दिता. आतां शिरकात आनी कित कोताय, कित कोताय. म्हळ्यार हांव कोणाकूय म्हगे जिवितां घेयना. वो देवा हुकूम जाय म्हाका आनी म्हगे आलवांतीनीगे हुकूम जाय म्हाका. तेंगे हुकुमा प्रमाणे जातलें मोगा बाब भयणांनो. यश म्हणलें न्हू, भयण म्हणलें न्हू, म्हाका तूं इजड मरे, तुका कांय जायना मरे, हॉज मरे, मेंटल मरे, सायको मरे, यश करून उलयताय तुमी. पूण हांव बेजार जायना म्हगे मोगा बाब भयणांनो. तूं म्हाका कितें उलय, कारण तुमगे जिबी आडना, इश्तेश आडना. जेन्ना तूं वायट उतर उलयता तेदो एश आडता जाल्यार तूं दुखता आसलें हांवूय रॉंग उलयता पूण इस्सां तेशी हालत ती. उलय जितलें तूं म्हाका शिराप घालताय, जितलें तूं वायट उलयताय न्हू, तितली म्हजी काळज संतोषकाय भोगता, खुशाल जाता. कित्याक खुशाल जाता? कारण हांव बरो उलयतां आनी म्हाका जाय तो लोक मानताय. तूं मुजे जेलस जाताय म्हाका कळटा, म्हाका खबर आहा. हांव पावरफूल म्हणून. जो मनीस मुजे वायट उलयना न्ही तेदो म्हाका कोणा. सगल्यान बरी कॉमेंट मातशी म्हाका कांयच ना. सगले आपणागेले जिवितां, कोणागे घरांतलो, कोणा बायलेचो, कोण मायचो राग बी आहा तो हांव सदांच सांगता तो राग मुजे काडे, तुमगे फॅमिलीचे काणाकाय. तुमचे जितली पळ दुयेंस येताय तितली हांव सदां 24 hours मुजे मागोता, म्हाका दियाय म्हणून. म्हाका दुडू गिरेस्त कांयच नाका. भांगार दुडू गिरेस्त सगलें दिली म्हणटा न्ही आख्ख्या वर्ल्डानू. आनी एक सायडीन बायबल दवरलो जाय तूं कित चूज कर म्हळ्यार हांव बायबल चूज करतलो. कारण तिगे दुडू गिरेस्त कांयच न्ही देवा मुखार. देवागे बायबल उगती केले जाल्यार म्हाका मिलियनान म्हजे सायडीन आख्खे पयशे आसतले, मिलियनांनी. फकत हें बायबलाचें म्हाका नांव जाय आनी जेजू हें उतर जाय. हे मागण्या पळय पावर आहा न्ही, एक जेजू उतर भायर येता न्ही, तेजेरी तुका जेवण बिवण कांयच नाका, पोटा बूक मोत्ता. जायी पोटा बूक मोत ती दुडवांनी मोत्ता. दूड तिगे काबार जावपा टायम नाका. एक दुयेंस लागो जाल्यार तिगे जोडलो तितली दुडू दोतोरां काबार. हेच कामां लागोन हांव सिगरेट बिगरेट उडयतां. आज बुसान दुयेंत कित्याक जायना, आज बुसान कित्याक मोन्ना. कोरोना जायत जामेले, देवान म्हाका राखोन दवरलो हो. कसल्यो वायट संवय कर, देव म्हगे कुडी तेसो पिडा धाडना पयस उडयता. देखून तुमगे माय पाय शेमाय शेपाय सगलीं म्हाका मान दिताय, रिस्पेक्ट दिताय. आय लव यू म्हणटा काळजांतल्यान, आनी काळजांतल्यान मान बागय तुमकां सगल्यान. इतल्यान म्हगे व्हिडियो मोगा बाबयणाक काबार करता. आनी खूंय केन्नाय म्हगेलें तुमकां उलोवप वायट दिसता वो वायट पडटा रागा बारा तुमी कित्याक उलयता, तापट देखून तुमी माल जाय तूं मोगा बाबयणाक घेतलो. तूं म्हजे तापट पासून माल जालें. सदांकाल देव बरें करूं आनी सदांच खुशाल राय. आंगोडे आज उरत, गोडे हालीं मरत. पूण सदांकाल मेल पासून जाल्यार तुमी मिनीन आपणा पासत माग म्हूण सांगो नाका. कोण बरो ना, कितें जालां कात जालां तें सगलें म्हाका कळटा मोगा बाबयणा म्हणून.
हांव सगळ्यां तुमकां बरें मागोन धाडटलो आनी तुमचे बेसांव देंवयतलो रोजनार बापाचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जिजस.